मिसाची सुरवातेक आमी सगळीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. H12 पयशिल्ल्या देसांतले. पयशिल्ल्या देसांतले जेजूक भोजूंक आयले. पयशिल्ल्या देसांतले जेजूक भोजूंक आयले. तें विद्वानू तेंतीचे आपलो गांव सोडून आयले. नोकेत्रा फाटल्यान गेले, जेरुसलेम ते पावले. पयशिल्ल्या देसांतले जेजूक भोजूंक आयले. पयशिल्ल्या देसांतले जेजूक भोजूंक आयले. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, ही मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक आर्गां दिवन. नेल्सी डायस ही आमचे भयणीचे इंतेसांव परमणे देवाक सगल्या बरेपणा पासत ती आर्गां दिता. तेच बरोबर आयज आमची भयण आलिफा डिसूजा जी आमचे ऑफिसान वावर कोत्ता, सेवा कोत्ता, आपलो वाडदीस समोरमता. ताचे पासतूय देवाक आमी दिनवासतांव आनी ताचे पासत मागतांव. तेच बरोबर संपून गेल्ल्या ह्या आमच्या भावां पासत आमी मागतांव. मारियो आगोस्तो रापोजो आनी रेव्हरंड फादर विताल सालीस तांकांय देवान सासणाचो विसव फाव करूं. आमचे एक एकल्याचे इंतेसांव आमचे मागणे मनांत हाडून हे मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां हे पवित्र मिसाचे भेटेंत माये मोगाचो येवकार. आयज आमी आमच्या सोम्या जेसूचे आप परगोटणेची दोबाजीक परब करता. आयचो विशय देवान शिटकायल्ले वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू न्हयच फकत जुदेवांचो सरवडणार, पूण तो सगल्या संवसाराचो आनी मनीस कुळाचो सरवडणार म्हूण आयची ही परब आमकां उगडास करता. परंपरा आमकां सांगता त्या प्रमाणे ते तीग विद्वान राजा जावन आसले. ते तेगूय राजा हेरोद पातशायाच्या सांगण्या प्रमाणे चलनात, पूण आपल्या देसांत परत येवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे दुसरी वाट घेतात. अशें करून देवाचे वाटेन चलूंक आमकां ते बरी देख जातात. आयची ही दोबाजीक परब समोर रमतना देव आमकां दाखयता ते वाटेन सदांच चलूंक बापाची कृपा मागुया. आनी जायते पावटी देव आमकां दाखयता ती वाट आमी दवरूंक ना म्हूण देवाची काकलूत ओगेपणान आमकां मागुया. दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता.
मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाकीवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर. Moima deva sorgi ani shantitaच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा sorginच्या राया सोरपोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखणटा. सौम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा देवाचे शेळेन तूं संसाराचे पाप काटा. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरजांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे मोहिमेवंत मुखामोड रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. उठ पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या. जरूय प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला, तरूय तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सरता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक.
तुझ्या उदेवाक ताच्या पोरजोळाक आशेतात राजा. दोळे उबारून सोरभोंवती फिरोय, सोरभोंवती पळे. एकठांय जावन सगलीं तुजेशी येतात. पयस सोटयां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक हातार धरून हाडटात. अजाप जावन सगळीच पोरजोळीत जातली. होय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे उंटयेन सागरा दर्याची व्हांवतली ग्रेसकाय. राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव भरूंक हिंडा हिंडांनी येतली उंटां. मिद्यानाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. शेबा तावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. साबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची म्हणसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वस्तलीं प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंदरी मासो सोर शेकानशेक तीं तोपतलीं. एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तावन प्रिथुमेच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. तार्सिसाचे आनी दिपा जुव्यांचे राजा आपलो राजदोण घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना काणिको घेवन पावतले. अराबियाचे आनी इथियोपियाचे राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतलीं सोर राष्ट्रां. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, देवान तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावचें मुन्यारपण ताणें म्हजी आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें. आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकेच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागयोन दोर्नदूताक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. मुणगे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन बाबार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेंच कुडीचें ती सांदे जाल्यात आनी त्याच बासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoizo, sorvesporak zoizo,
Sorvesporak zoizo, Sorvesporak zoizo. सोम्याचे नोकेत्र उदोलेलें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. Sorvesporak zoizo, Sorvesporak zoizo, Sorvesporak zoizo, Sorvesporak zoizo. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतितान कांय विद्वान जेरुजल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नोकेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजालेम सोमेस्त मुखेल यादनिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जाबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत, कित्याक बाखणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें सगल्याहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तान निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे पोरजे इस्रायलाक गोवड्या परीन चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिसती पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमांक धाडटाना म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळोक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळोक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उकडून ताका हीं देणी समोर पिलीं, भांगार, दूप आनी गोंदरोस. पूण हेरोदिशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनान शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकाणणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, दर एक मनीस देवाक सोदता. कोणूय मनीस तो जावं, ताच्या काळजान भितर देवाक पळोवपाचो, देवाक मेळपाचो, देवाची बोजवण करपाचो आवंडो आसा ताचे भितर. एवरी ह्युमन बीइंग has got a desire, a deep desire to see God, to experience God. इस्रायल पोरजा देवाचे मुखामोळ पळोवंक रावताली, आशेताली ती. जेजू देशी
इस्रायल पोरजेक आनी आख्या मनीसकुळाक देवाचे मुखामोळ पळोवंक मेळ्ळे. We could see God face to face. Human beings could encounter God. देवाक आमी अणभवूंक पावल्या, देवाक आमी पळोवंक पावल्या. आयची परब जी आमी समोरमता जेजूचे आप परगटणेची परब, the solemnity of the epiphany of the Lord. ही परब आमकां चौगडास कोत्ता. मनशाच्या काळजान देवाक पळोवपाचो आवंडो देवान तो शाळती पावयलो. God has fulfilled the desire of man to see God. आयची परब असली परब. हे तेग विद्वान जे जेजूक सोदूंक आयले, ते तेग विद्वान जावन आसा आमचे सगळ्यांचो एके भाशेन खुणा. They represent each one of us. आमी आमच्या जिवितान देवाक सोदता. हे तेग विद्वानूय देवाक सोदूंक आयले आनी देव तांकां मेळ्ळो. आमी पळयता ह्या दिसांनी नातालांच्या समयार जी वाचपां आमी वाचता, थंयसर जायतीं मनशां आसलीं जीं देवाक सोदतालीं. दुसरीं मनशां आसात तीं देवाक सोदिनात, देवाक ओळखनात तीं असलीं मनशां आसात थंयसर. जेजू जल्मलो तेन्ना गोवड्या राखण्यांक ताका खबर मेळ्ळी आनी ते जेजूक पळोवंक आयले, सोदूंक आयले. ते बागीवोन जुजे आसा, आंकवार मारिया आसा गोट्यांत, तांणी जेजूक देवाच्या पुताक अणभवलो, ताका पळयलो तांणी. आयज आमी पळयता हे तेग राजा, तेग विद्वान, दुसऱ्या उतरांनी जाणार मनीस ते, शिकणार मनीस ते, जाणवायेन बोल्लोले मनीस ते, तेवूय जेजूक सोदूंक येता. राजा ते अशें म्हणलां आमी आयकलां आयच्या सुरवातीच्या उतरांनी. राजा आसले ते तरी पूण देवाक सोदतालेत ते. आमकां सांगता देवाचें उतर, तूं तर राजा पासून जालोय जाल्यार केदो व्हडलोय, तुजें काळीज ह्या संवसारान केन्नाच दादोशी आसचें ना. You may be the king, you may have everything in the world, but you have no God. If you have not met your God, you will never be satisfied. हे तेगा राजांची परब आमकां आयज चौगडास कोत्ता. तुजे लागीं घोडे जायती गिरेस्तकाय आसत, संवसारांतलें घोडे सगळें तुजे लागीं आसत, पूण तरी पूण तुजे लागीं तर देव ना, तुका तर देव मेळूंक ना. You will never be satisfied in life. आनी ह्या पासत हे तेग राजा ते, जाणवायेन बोल्लोले ते, शिकणार ते, even then they are looking for God. देवाक सोदतात ते आनी देव मेळटा तांकां. आनी देव मेळ्ळ्या उपरांत दुसरे वाटेन ते आपल्या देसांनी वेतात परत. जो मनीस देवाक मेळटा ताच्या जिविताची वाट बदलता. When you encounter God in your life does not remain the same. जो मनीस आपल्या जिवितान देवाक मेळटा, देवाक अणभवता, त्या मनशाचें जिवीत नवें जाता, ताचें चिंतप नवें जाता, ताच्या जिविताची वाट नवी जाता. तेच वाटेन, आदले वाटेन, घोडे पातकी वाटेन तो मनीस आनीक चलोना. हेरोद राजा आसलो थंयसर. हेरोद राजा
तोवूय राजा तो पूण तो देवाक सोदिना. असले राजा आसात संवसारान. राजा आसात, मनशां आसात, जांचे लागीं सगळें आसा संवसारान, पूण तीं देवाक सोदिनात तीं. हेरोद राजा असल्या मनीसकुळाचो नमुनो. There are people in the world, there are kings in the world who have everything, but they are not looking for God. देवाचें आसणें, एके भाशेन देवाचो भावार्थ जो देवाचेर आसा तो काबार करूंक वावुरतात ते. आयजूय आमचे मदें असलीं मनशां आसात. कोणूय तर देवाचें कितें बरें शिकयता तें तांकां नाका. भावार्थ तर देवाचेर शिकयता, भावार्थाचेर आड वेतात तीं. There are so many kings, there are so many persons who want to destroy faith in God. युरोपाच्या देशांनी अशें घडटा. देवाची तरी एक इमाज एका घरांत, एका इस्कॉलांत लायली जाल्यार there are people who will object. देव नाका, शिकप जाय, सगळें जाय, पूण भावार्थ नाका. असले मनीस आमचे मदें आयजूय आसात. हेरोद राजा जाणा आसलो जेजू देवाचो पूत मेसियास येतलो म्हूण ह्या संवसारान जाणा आसलो तो. जेन्ना हे तेग विद्वान ताचे लागीं विचारता खंय जल्मला हो राजा, खंय जल्मला, तेन्ना हेरोद पातशाय जाणार मनशांक, प्रवाद्यांक एकठांय करता, सगळ्यांक याज्ञिकांक सगळ्यांक एकठांय करता आनी तांचे लागीं विचारता तो पवित्र पुस्तकाचेर कितें बरयल्लें आसा, सोरवंडार खंय जल्मूचो आसा. आनी हे प्रवादी, हे याज्ञीक ताका आदल्या कोरारांत द बूक ऑफ मिका हातूंतली एक ताका बाखणी ताका सांगतात. अशें म्हणटा बेतलेहेमान जल्मूचो आसलो सोरवंडार. पूण हे याज्ञीक, हे प्रवादी जे रावताले सोरवंडाराक, ते त्या तेग राजा बरोबर वचोनात. ते जाणान ते सोरवंडार जल्मला म्हूण. They have been told that the star has been seen. पूण हेरोद राजा न्हय म्हूण ते जाणार मनीस हेरोद राजाक तांणी सांगलें बेतलेहेमान जेजू जल्मूचो आसलो. राजा बरोबर वचोनात ते. कसलीं मनशां आसात पळयात, जीं जाणात देव आसा, जीं जाणात देवाचीं बरेपणां, देव आमकां खंय मेळटलो तेवूय आमी जाणाव, तरी पूण देवाक सोदूंक आमी वचना. There are also people like this in the world. देव मेळटा म्हूण जाणात तीं, देव जल्मला म्हूण जाणात तीं, देव म्हाका खंय मेळटलो तें जाणात तीं, तरी पूण त्या देवाक तीं सोदूंक वचनात. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, ही आयची परब आमकां इट्स अ व्हेरी व्हेरी मिनींगफूल सेलेब्रेशन. जायते फावटी आमकां अशें दिसता तेगा राजांची परब अशें म्हणटा आमी. तेगा राजांची परबूच न्हय ती, इट हॅज अ व्हेरी व्हेरी डीप मिनींग. जी परब आयज आमी समोरमता उगडास करता आमकां जेजू देवाचो पूत सगळ्या मनीसकुळाचो सोरवंडार. आनी सगळ्या मनीसकुळाचो सोरवंडार म्हूण आपणाचीच ओळख ताणें सगळ्या मनशांक दिली. That is the first thing we should remember. जेजू सगळ्या मनीसकुळाचो सोरवंडार. दुसरें आमकां उगडास करूंक जाय आयची परब. आमच्या जिवितान आमी सगळ्यांनी जेजूक सोदूंक जाय, देवाक आमी सोदूंक जाय. हे तेग राजा आमकां उगडास करता. नेवर स्टॉप सर्चिंग फॉर गॉड इन युअर लायफ. तुज्या जिवितान
देवाक सोदूंक केन्नाच विसरो नाकाय. Constantly, every day, you need to look for God. देवाक आमी सोदूंक जाय, कित्याक जो मनीस देवाक सोदता ताका देव मेळटा. जो मनीस देवाक सोदिना तो कितली गिरेस्तकाय आसली जाल्यार खुशाल आसचो ना. असलें देणें आयज आमकां मागुया. सगल्यांनी आमी आमच्या जिवितान देवाक सोदूंक शिकूंक आनी सगल्यांक आमकां देव मेळूं आनी देवाक मेळ्ळ्या उपरांत आमच्याय जिविताची वाट बदलूं. आमचें चिंतप, आमचें उलोवप, आमच्यो कोरण्यो, आमच्या जिविताची वागणूक नवी जावं. एके नवे वाटेन, एके नवे दिशेन आमचें जिवीत आमी जिवं. आंकवार मारिया बागेवोन झुजे हांकांय फुडें घालून तांचे विणवणेन तांणी जेजूक अणभवलो, जेजू तांकां मेळ्ळो. तांचे भाशेन आमकांय जेजू मेळूं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. उबे रावया. आमचो भावार्थ आमी सगळीं बरोबर उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समोलो. आंकवार मारयेंतान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकचार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी सगल्या भावार्थान आनी खालतिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घेतलेले पोरजेक देवाचे वाटेन चलोवचे खातीर आपूण आपल्या खाजगी जिवितान वावरूंक मागण्या आनी देवाच्या उतरां वरवीं तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ मेळ्ळ्या पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाप्पा, आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. विचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी तांणी पक्षाचें मोन सोदून दिवन दर एका नागरिकाक सोतेन आनी नितीन आपल्या अंतस्करणा प्रमाणे देवाच्यो वाटो सोदूंक काडूंक सोंपेपण फावो केल्या पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाप्पा, आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आमचे घराबे मोगाची मंदिरां जावं आवय बापय भुरग्यां मदें मोगाचे बांदपास अदीक आनी अदीक गोड जावं. आमच्या कुटुंबांनी देवाच्यो आज्ञा सदांच तांणी पाळल्या पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाप्पा, आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आमी जियेताव तो भावार्थाचो उजवाड दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक दिवंक आमी सगळीं बाबुरल्या पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाप्पा,
आमचे मागणे ऐकून घे बाप्पा. ओगेपणान आमचे एक एकल्याचे मागणे बापाक उबारुया. बो मोगाळ बापा, बावार्थान जायतीं मनशां तुका सोदतात. तांच्या काळजाचो हांव उंडो बागय. जायतीं मनशां ह्या संवसारांत आसात जीं तुका सोदिनात. तांच्याय काळजा मनांक तुजो उजवाड दी. आनी आमकांय हांगासर एकठांय जाल्ल्यांक दर एका दिसा तुका सोदूंक आमकां शिकय. आनी तूं आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या जिविताची वाट नवी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटोवणे वेळार आमी गायन घेवया C30 रुपे भांगार मागिनाय. रुपे भांगार मागिना आको संवसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका जाय. खोशेन वोपोवन दिता तुका. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेश्वर स्पोर मानून घेऊ. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटोवंक भांगार, दूंप आनी गोंदरोस घेवन येवंक नाव. बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुताक आमी भावार्थान ओळखता. ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसोणाक आमी घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दोयाड दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगल्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. ओनोंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो. ताचें ओमोरपण पोरजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता.
Povet, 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 dal baranzo sorves porto. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोयसो. Sorves porace navi etata kazor, utsorgi tu kazoizo. बापा, खरोच तूं पवित्र आणि तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavaratazo gota por gotoya. Somia Jesu ami hondokata, ani hekal shintle pieta, title pauti tu vojbovan Jesu, tumi tuce moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्यांक आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सोबेक प्रिती मोगांत वाडय. सगळ्या आमच्या मेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागीवन जुजे, बागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता
तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जी मनशां देवाक सोदतात तांकां तो मेळटा. ह्याची परब आप परगटणेची परब आमकां चौगडास करता. आमच्या जिवितान देवाक आमी सदांच सोदूंक जाय आनी जांकां देव मेळटा तांकां सगलें मेळटा. असलें देणें आमकां सगल्यांक फाव कर म्हूण मागून बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. की पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबें आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू पोरजांक उजवाडायतलो उजवाड. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गायन घेवया. D18 जेजू प्रकाश वैकुटांत. जेजू प्रकाश वैकुटांत मधुर संगीत तुकाना गोडवायचे मौतोणा अमृत सर्गीचे काळजां तुका चाकून बूक चोडटा तुका पियोन तान वाडटा दुसरी आशा ना जाता बगोरतोच जेजू मोगा तुका चाकून बूक चोडटा तुका पियो तान वाडटा दुसरी आशा ना जाता बगोरतोच जेजू मोगा Love Jesu tu mozo Wiswasot miacho audo Duka duka ni sota Karzan suskarun rauta Duka cakun buk chota Duka piyo dan वाटा दुसरी आशा ना जाता बगोरतोच जेजू मोगा तुका चाकून बूक चोडटा तुका पियो तान वाटा दुसरी आशा ना जाता बगोरतोच जेजू मोगा उदेंतीक सोमयाचे नोकेत्र आमी देखले आनी देणी घेवन आमी ताका बोजूंक आयल्या. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा विद्वाना पोरी आयज आमी जेजू बाळकाक सोयंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तोरी जिव्या बावडतान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी ओळखला ताका आमी आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमची काळजां आमी ताका भेटयल्यांत. तेच परी जिविताच्या सगल्या गणितांनी आमची बावडताची नदर जेजूचेर आसूं मोगान आमी ताचो पाटलाव करूं आनी तो आमकां मेळटोच आमच्या जिविताची वाट आमी नवी करूं. या आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुमकां सगल्यांक जेजूचे आप परगोटणेची ही दोबाची परब खुशालकायेची आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली आमी आवडयता. खरें म्हळ्यार थोड्या आमच्या गांवांनी आमच्या गोंयांतूय ही परब 6 तारखेर जाता. 6 तारीख 6 जानेवारी. पूण आख्खे पवित्र सभा आख्ख्या संवसाराक आप परगोटणेची परब आयज समोरमता ह्या आयतारा दीस येता. त्या आयतारा जेजूच्या बावतिजमाची परब जेजूच्या
पवित्र स्नानाची परब आनी त्या दिसातान मागीर आमी नातालांचो काळ सोंपयता आमच्या मनान घडये जायती पावटी आसा 6 तारखेर सावन नातालां सोंपलीं पूण खरें म्हणल्यार जेजूचो बावतिजम जाल्या उपरांत ती परब जाल्या उपरांत नातालांचो काळ सोंपता 9 तारखेर येता त्या आयतारा ती परब म्हणटकच 9 तारीखतान हो नातालांचो काळ आमी समरोमता तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा अदीक करून ह्या आमच्या केंद्राच्या नांवानूय आनी ह्या केंद्रा पासत तुमची मागणी आमी विनयता आमची पासत ह्या केंद्रान ज्यो कार्यावळी जातात ताचे पासत मागचें फाल्यांच्या दिसा आमच्या ह्या घरांत आमची क्रिस्माची तोरणाटी येतली फ्रॉम सांजतेवा जुंयार्तान सुमार 50 आनी 5 क्रिस्माची तोरणाटी आपलो रेतीर करूंक येतली तांचे पासतूय ह्या दिसांनी तुमच्या मागण्यान तांचो उगडास करचो म्हूण आमची विनंती येता त्या शुक्रारा दीस आमची इंटरसेसरी हिलिंग सर्वीस सदांचे भाशेन सकाळी 9 ते 12 पासून आसतली देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागावया देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यांत तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां बावाडतान बोरवाशान आनी प्रिती मोगान थीर करूं आमेन काळोखांत बुडलोलो संवसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रोकासान उजवाडायता तुमी विस्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावां भयणीक तुमी उजवाड जावच्याक तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत परजोडीत करूं आमेन नोखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोसान ताका वळखलो तशेंच हे संवसारी पयण सोमतोच तो तुमकां रूप रूप पळोवंक मेळूं आमेन आनी सर्व पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमचे सवे सद्दां आसूं आमेन वचून येयात जेजूच्या उजवाडान जियोंक ताचेच शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गायन घेवया H8 मारयेच्या खांदार बाळोक जेजू मारयेच्या खांदार न्हिदला हुस्क्या वेळ बाळोक जेजू उठ बाळा उठ रे बेगीन काड आमचेर खुर्सा करू उठ बाळा उठ रे बेगीन काड आमचेर खुर्सा करू सोयताना सांपडलोले बाव तुजे मारता उलो जाल्यार न्हिदून कोण तांकां निवारतलो मारयेच्या खांदार न्हिदला
हुस्क्यावेळ बाळोक जेजू मारियेच्या कांदा न्हिदला हुस्क्यावेळ